अयो देवा, पुरपूर धांवन वता ते. इतलें घरा काम करून येतना उसरो वयर आयला वरी जाता. रामकृष्ण मम्माल नातवाल मुंजी पैरीची जालें आनी के तांगेल घरा सोयरी वचनी ती. ताजे नंतर हे वुमन्स डे आनी वरलेल घरान तूं ते केक ते हाणू वुमन्स डेचे कसं की करता ती. हां, कसं की अबा आमगेल हणे बरप इतले ವರ್ಷದ 365 दिवस काम कोरका. आमकां कोणें निमगितलें आसत वे? एक हुशार ना म्हणू, ताप म्हणू, खांकी म्हणू, कसं न्ही म्हणू, आमगेल कश्ट तांगेले सांगून घेतलं री तूं फायका येत की ना गो म्हण निमगिता ती. आमगेल कश्ट कोणाक नाका. आनी इतलें पुरा घरा काम करून घरा आयल्यार सूख कसवे हंगय घोळका. अय्यो देवा, तुमकां पुरा मिगेल वैरी मस्त कोप आसका नवे. तांगेल घरा चाडी हंगेल घराक, हंगेल घरा चाडी तांगेल घरान. तूं पुरा सांगता रंदई खाण पुरा व्हरता म्हणू. कसं करचें सांगा ती? तशें पुरा करचें चुकी म्हणू म्हाकाय गोत आसा. जाल्यार रित्ती करचें सांगा ती? घरा आयल्यार काम करका. मिगेल बामूण आस पळय ती. अय्यो देवा, तागेलो विशय येवजिल्यार आंग पुरा कडकड येता म्हाका. आनी केन्ना मारता की कसो म्हणू गोत ना. मिगेल ग्रहाचार ताका बांदून घेतला हांवें. तेन्ना म्हाका विठ्ठलदास मम्मान सांगलें, नाका गो पुता, तुका खंयचेच एक चांग सोयरीक पळयत गो, आमगेल दिकान खंयचे पळयत गो. आतां चली मेळनात गो. तुका व्हडीकोन व्हरतात गो, कोणेय पुणी तुका पळोवन व्हडीकोन घेतात गो. नाका गो पुता, तागेल मागशी वचूं नाका गो, तागेल संग सोड गो म्हणलें. हांव हांव हे अनबसूक आशिल्लें नवें होची दवका म्हण मेच्चून घेतलें. आतां अनबसूक हांव न्हयशी म्हजे पोट्टा जाल्यार दोन चेडवांनी अनबसूक. केन्ना मारता केन्ना सवता कशें न्ही कळना. इतलें पुरा घरा काम करून येवन तांणी दिलेलें हांणी दिलेलें खाण हाडून हांकां पुरा दिवचें. वरल्यार मात्र म्हाका ना म्हळ्यार ना, उपाशी न्हिदोका. हांग येवन हांवें कश्टार रंदप केल्यार सूख आसवे? हें तशें आसा, हें अशें आसा, ताका मीठ उणें, हाका तीख चड, कसं न्ही पूण एक नेवान काणू म्हाका बडोवन घालता तो. हां, बामणा सोणू चेडवांक घेवन वचा, खंयी पुणी वचून जीवन करया म्हळ्यार कशी साध्य आसा? हांवें एक बायल मनीशी. बामण असल म्हणून गोत न्हू, म्हाका कितली की जाणां खंयची खंयची दृश्टीर पळयता ती. आनी ताजेर हांव बामणा सोण गेल्यार म्हाका वांच आसवे? हांव हांगा गळोका तीची. अम्मा, ये अम्मा, कसं आलोचन करतस गो तू? अम्मा, आजी वुमन्स डे न्ही गो. ताका हांव आनी चंदीन आमगेले आशिल्ले दुड्ड पुरा ಒಟ್ಟು कोरून तुका सामकी गिफ्ट हाडला गो अम्मा. भितर यो, तुका एक खुर्चेर बस करून आमी तुका कसन केक खावचे दिवका म्हण लेखला. आमगे लागीं चड दुड्ड नाशील गो अम्मा, ताका एक चोरो खावचा हाडला गो. या गो अम्मा. कसं न्ही वुमन्स डे म्हणून म्हाका म्हाका खे खावचें हाडला वे? अय्यो देवा, तुमकां चेडवांक कितलें लायक म्हाका सारकें म्हणून कळटना तितलें खोशी जाता आसा. हे आम्हाला तुमकां पण मोग आसना वे? म्हाका भारी खोशी जाली चेडवानो, भारी खोशी जालें. वय अम्मा, वर्ष पूर्ती तूं आमगेल खातीर गळत गो अम्मा. आमी सन्न चेडूं नवे तुका खंयचे रितीर हेल्प करूं जायना. आज एक दीस पुणी तुका खुशेर दवरका म्हण आशी गो अम्मा. हां, भितर यो गो अम्मा. दायत रे, दायत रे पुता, म्हाका भारी खुशी जाला. हांव भितर येता. ताजे पशी पुढे ते मागशी तेंडले म्हणटवरी एक कितले तेंडले दिला नवे ते घेवन येत रे. आजी कसने जेवणाक मस्त म्हण लायक कसने मेळ्ळी. हे तेंडली धाडानू तळसाण करता इते आणि एक चुरू सारू ते हे प्रास ते हे प्र ಒಟ್ಟು करून आमी जेवण करूया. तुमगेले आन खंय आसा? नुवे ते मागशी आशिल्ले तेंडले पुरा काणू खंयकी घेवन चमकला बा. कसने तेंडले पुरो घेवन चमकलवे? अय्यो देवा, आता रंधे खाव कसं करचे? तू कसने ಹೆಚ್ಚನ್ ಕಾಣಕ್ಕೋಮ್ಮ ಹಳ್ಳಲ್ ರಂದಪ್ಪ ನಿಪುರ ಅನ್ನ ಅಗ್ದಿ आम्ही तीन जण पॅजनी नೊंची घेवन जेवया गो. त्या तूं येच्चन काणकम्मा. अन्नल केदनाय असिलेंची नवे मुखारी हांव आनी चंदी होडी दत्तरी कसने पुणी काम करून तुका राणीशी पळोवंक घेतात अम्मा. आतां भितर यो अम्मा, कसने येच्चन काणकम्मा. कसने तुम्ही कामा वचून अम्माक चंद कोण पळोवंक घेतात वे? म्हाका कोण रे चंद कोण पळोवन घेवचे? सुरवेरी म्हाका चंद कोण पळोवन घेवका, मागीर तुमकां अम्मा कळवे. कसन म्हणता तुम्ही? हांव इतलें पुरा घरा काम करून येवन ह्यान मने घोळता. तुम्ही पळयल्यार घरा आशिल्ले ते तेंडले ते हे प्रविकून पिवन येतात मू म्हणता. कसल्याक म्हणता मगेल जीव खातात तुम्ही. कसने गोळणे येता म्हणतवे? तूं कसं गो गोळणे वचे? तूं वच्चे दुसऱ्या घरा आयदन घसूच्या का उंगल उंबळचे न्ही गो. कसन कोर्ण येता? हा हा, तुगेले पुराणांनी बंद करी. आतां जेवणा कसने लायक करी. म्हाका पळय तिक तिकची असेल कसने पुणी खावका. बज गीज तळ्ळर येडना कळ्ळें वे? कसं करत की करी. बारीक गोळत खंय वे कोण हाड पळोवया. हांव चार घरा काम केल्यार गोळून खाता. तुमगेल मणके बैसून खायना. बायलेक मारनु तिगेला घासील पुरा उप्पून घेवन कोण खायना, कळवे? हा, ह्या नमने करतात मू? तुमकां मर्याद करना वे तुमकां? हे चेडवाले एदुरू तुमकां कसं करका म्हणून कळता ना म्हाका. कसने हांव गोळून खायना तिर म्हणून म्हाका उलयतय तूं? म्हाका उलोवच्या कितलें गो धैर्य तुका? कितलें गो तें धैर्य? कसने तूं काम करतली, हांव बैसून खातलवे? बैसून खातलवे कसो म्हणल्याक लागो? आं, हांव तवळ दुकून आयकत आसा. तुगेले चेडवान तुका खावच्या हाडला के खावच्याक. तूं व्हडली कसने वुमन्स डे, वुमन्स डे तुका. भितर वचून मर्यादर पुरो हाडली जाल्ले, नातल्यार तुका बोडोन बोडोन घालता पळय. अना, अम्माक मारनाका. कसले अशी करता तूं? रोडार अशी पुरा मारनु मर्याद काणकना. रोणक देवा, रोणक. आमी भितर वचा. हांगा राबल्यारी आमगेल मर्याद वता. आसतवा पुरा ते खाण अन्नाक दियती. इतें बेजार कोर नाका ती. आमी शीत आनी पॅज जेवया इतें. पळयती आजी, वुमन्स डेक अम्माक एक कसने सरप्राईज दिवका म्हणून हांव आनी चंदीन दुड्ಡು ಒಟ್ಟು कोर्नु एक संकी खावच्या हाडले. त्या बरें पाप मिगेल अम्माक नादल्ले. ಒಟ್ಟು मिगेल अम्माक सूक ना.